केल व्हड. त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. नियाळाक आदार. जेजून कुर्सार आपलो प्राण सोडचे आदी सगळीं कामां शार्तीक पावयली. देखीक ताणें मनशा कुळाची सोरवण केली. परत आमकां आपल्या बापाच्या गोपांत एकठांय केली. चोराक सोर्ग बासायलो. कुडींतलें रोगोत आनी उदक व्हांवलें. मनशा कुळाक बोगशिली आनी शेवटाक आपले आवयक आपल्या शिसांचे आधीन केली. हें सगळें जेजून केलें कित्याक ती बापाची येवजण आसली आनी मनशा कुळाचे सोरवणे पासत तें घडोवंकूच जाय आसलें. आमचे पवित्र सोबेंत सायबीण मांयक आमची आवय म्हूण भावाटान मांडून घेतल्या. ती जेजूची आवय आसली. कुर्सा मुळांत ती शिसांची आवय जाली आनी सेनाकलांत ती पवित्र सोबेची आवय जाली. 1964 वर्साक पाप सायब पावलो दुसरो हांणी दुसरे वाटिकेन सोबेंत मारयेक पवित्र सोबेची आवय म्हूण स्विकारली आनी पोरगोटली. मारयेचें जिवीत देवाची आज्ञा पाळून आनी भावाटान रिगून रावूंक जालें. त्या पासत तिचें होय हें उतर देवदूताच्या विसबेक आनी कुर्सा मोळी साकार जाल्लें दिसून येता. मारिया एक मोदेस्ती कशी वावुरली. पयलीं देवा आनी जेजू मोदें आनी आतां पवित्र सोबे आनी मनशा कुळा मोदें ती वावुरता. सायबीण मांय आयज पासून मनशा कुळाचे गोरजेक पावता आनी आज्ञा पाळूंक आमकां स्फूर्ती दिता. म्हजो थाराव. सायबीण मांय भाशेन दुसऱ्यांच्या गोरजाक आनी आदाराक पावूंक वावुरतलें.